बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान, चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत मागयो सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूट कर, क्रिस्ताक काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बाप्पा, बाजील आनी ग्रेगोर ह्या भाग्यवंतांचे देखीन आनी शिकवणेन तुजी पवित्र सभा तुवें उजवाडायली. कालती जावन तुजें सोत शिकूंक आनी प्रिती मोगाचे जिणेन तें विस्वाशीपणान सांबाळूंक दयाळपणी आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो करो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवान जुवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, फटकिरो कोण जेजू जो कोण क्रिस्त मनान तो वोच क्रिस्त विरोधी बापाक तसो पुताक तो मांडून घेयना. जो कोण पुताक वळखूंक घेयना ताका बापूय मेळना, पूण जो कोण पुताक वळखूंक घेता ताका बाप मेळटा. तुमी जाल्यार जो संदेश औरंगाबादान तुमी आयकला तो तुमचे सवे सदां सांबाळात. सुरवातेकतान आयकलोलो संदेश तुमचे सवेन तोगलो जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवे आसतलेच. ताणें तुमकां बसायलां तें सासणाचें जिवीत. तुमकां फसोवंक भोंवतात ताचे विशीं इतलें तुमकां बरयलां. देवा कडची तुमी घेतल्या ती माखणी तुमचे सवे आसा. देखून दुसऱ्या कोणाच्याच शिकवणेची तुमकां गरज ना, पूण ताचे माखणे वरवीं जी तुमकां शिकवण मेळटा ती खरी. फटकिरी न्हय, देखून हे शिकवणेन प्रमाणें चलात आनी ताचे सवे रावात. ओय प्रितीच्या भुरग्यांनो, जेजू सवे रावात. ह्या पोरी तो दिश्टी पडटलो त्या ताच्या दर्शनाच्या दिसा व्हडा विस्वासान आमी ताका घेतले आनी तो आमकां लोजेक घालूंक आपणा तान पयस करचो ना. देवाचें उतर आमचो जबाब जावं दी. शेकान शेख प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सगळीं म्हणुया, शेकान शेख प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सरेस्पराक रचून गाव नवें गीत संदोर सोबीत ताणें केल्लीं उचोरयां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब शेकान शेख प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे कुळये थंय आपलो तीर विस्वास मोग मनान दवर सोरेस्परान आपली सोडवण पुरगोटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली न्हीद दाखोवन दिली. जबाब शेकान शेख प्रितुमीचेर
देवाची सोडवून फांकली. शेकान शेख प्रितुमीचेर देवाची सोडवून फांकली. आख्खे पृथ्वीर गोणगोणान सोरेस्पराच्या मानाक खुशाल गितां गोडून गाव. आनंदाचे उल्हास सोड जबाब. शेकान शेख प्रितुमीचेर देवाची सोडवून फांकली. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तोरेन मागां प्रवाद्यां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जोआ परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जोआंची गोवायकी ही तूं कोण गाय म्हूण ताचे लागीं विचारच्याक जेन्ना जुदेवांनी यादनिकांक आनी लेवितांक जेरुसलेतान पाठयले तेन्ना ताणें सारकें परगट केलें. ताणें ना म्हटलें ना. ताणें उक्तेपणी सांगलें हांव क्रिस्त न्हय. आनी तांणी ताका म्हटलें तूं कोण तर? तूं एलिजा. ताणें तांकां म्हटलें हांव एलिजा न्हय. तूं प्रवादी बी? आनी ताणें म्हटलें ना. तेन्ना तांणी ताका म्हटलें अशेंच जाल्यार तूं कोण? आमकां पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें? तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय? जोआन म्हटलें इजाईयस प्रवादान सांगून दवरला सर्वेस्पराची वाट नीट करात. असो ओरोण्यांत एक ताळो बोप मारता तो ताळो हांव. तांकां फारिजावांनी पाठयलेले. तांणी ताचे लागीं आनिकूय विचारलें तूं क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय आनी प्रवादी न्हय जाल्यार इस्नान कशें दिताय? जोआन परतीपाल केलो हांव इस्नान दितां तो उदकान दिता. पूण तुमी वळखो नाशिल्लो एकलो आसा. तो म्हजे उपरांत येतलो. पूण ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हें बेतानियेंत जॉर्दनाची पोल्टोडी ज्यो हांव इस्नान दितालो थंय घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. अशें मोगाळ भाव भयणीनो, आमी नव्या वर्सांत भितर सरल्या आनी आमकां खूब खुशालकाय संतोश आसा सदांच. पयलें नवें वर्स म्हणजे आमकां एक व्हडली घडणी आमच्या जिवितांत. लोक कोण कोण भाशेन देवाक आर्गां दिता. पोन्नें वर्स गेलें, नवें वर्स आमकां फावो जालें आनी दिता आर्गांक. कित्याक आमी कोण शुअर आसना मेवतले ना मेवतले. कालपुर्यान कितलो लोक मेलोलो आमी तांचे विशीं वाचलां. पूण आमकां देवान जिवीत दिलें आनी आमचें जिवीत सांबाळलें ह्या नव्या वर्सान. म्हणटकूच आमकां कुशलकाय भोगता आनी आमकां तेच बरोबर देवाक आर्गां दिवचें दिसता. आमी दिता आर्गां आनी अशेंच जावंक जाय. तरी देणें देवाचें आमकां फावो जालां जाल्यार ह्या नव्या वर्सांत आमी अदीक जेजूच्या मोगान भरलेले साक्षीदार जावंक जाय. ताचे शीस आमी जावंक जाय.
पळयात पयलेच वाचपान तुमी आयकलां कोण फटकिरो हे मनान आमी घेवया हो विचार. कोण फटकिरो जो कोण जेजू क्रिस्ताक नाकारता पळय तो. जो तर आमी जेजू क्रिस्ताक मोल दिना आनी जेजू क्रिस्ताक मानून घेना जाल्यार खरेंच आमचें जिवीत फटींगपणान भरलेलें. आनी पळयात कोण भाशेर हाची समजणी आमकां मेवता आयच्या शुभ वर्तमानान कोण फटकिरो ह्या उतराची. जॉन बातिस्ताशी धाडले तांणी विचारपाक तूं कोण. ताच्यान जायतें सांगूंक जातालें. दुसऱ्यान सांगूंक जातालें तूं क्रिस्तूय ते विचारता आनी तो म्हणटा ना हांव क्रिस्त न्हय. सोत तो उलयता आनी स्वताची गोवाय दिता तो. आनी अशें स्वतान जियोंक जेजू क्रिस्ताचेर बाबाड बरवंसो दवरून आमकां तो शिडकायता. तो म्हणटा हांव उदकान दितां बावतीस पूण म्हज्या फाटल्यान येतलो तो पवित्र आत्म्यान तुमकां दितलो. आनी ताचें व्हडपण तो सांगता जेजूचें. म्हज्यान म्हणटा ताच्या बाणाच्यो लेसीस वादी जायना उक्त्यो करपाक. इतलो तो ल्हान घालतो जाता आनी देवाक म्हणजे जेजू क्रिस्ताकूच तो सगलो ओनोद आनी मोहिमा दिता. तो पयलो ताका. म्हणटकूच ह्या नव्या वर्सांत आमी एक मनान घेवया जेजू आमकां पयलो आनी ताचे वयर आनी कोण ना. ताकाच चिकटून आमी रावया आनी तुमकां गमतलें दिसाच्या दिसा ताचो आशिर्वाद आमचेर पडटलो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या सोबेच्या दावाक सरेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या कोणवळ्या बापा बाग्योंत बाजील आनी ग्रेगोर हांचे परबे दिसा तुजे वेदीचेर आमी दवरता ती बोली प्रसोण जावन पडले. तिचे उद्देशी तुज्या नांवाची मोहिमा परसोळू आनी आमच्या पातकाचे बोगसणे आमकां मेळून बऱ्या करण्यांनी बोल्लोले आमचें जिवीत तुज्या नांवाक मान आनी वाखाणणी दिवं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सर पदवेदारांनी सासणेच्या देवा सर कालियान सर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बाजील आनी ग्रेगोर तुज्या भक्तांच्या मानांक ही परब सोमरबूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमची गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सरेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान.
उत्सर्गी सोय सोय स्वरेश्वराची नवीन येता ताका सोय उत्सर्गी सोय सोय. बापा कोरस तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलीं पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावरताचो गूट पोरगोटुया. आमी ओंगलो खाता आनी काशींतले पियेता तितले पावटी तूं बाबा येवसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सोल्यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन चुजे बागेवन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटान तुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमीन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती श्रेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमिया तूं म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. लाले फाटे नितळ जातले सुकून वेतले. जेजू दाखवे आमी फाटे ताच्या जिवान आमी जिवी. जेजू दाखवे आमी फाटे ताच्या जिवान आमी जिवी. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बाप्पा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. बागयोंत बाजील आनी ग्रेगोर आनी दवरलेलो आनी उचारलेलो बाबार्थ आमी दवरूंक आनी उचारूंक आनी ताची शिकोवणी आनी देखी पोरमोणे जियोवन ह्या बाबार्थाक बऱ्या कोरण्यांनी गोवाय दिवंक आमकां दाराल कुरपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मारिया माय कोरपेची कोता विंचोर बोलेली. मारिया माय जेजूची. मारिया माय मोची. मारिया माय कोरपेची कोता विंचोर बोलेली. मारिया माय जेजूची. मारिया माय मोची. बोदोलो तुजें नांव काळजांत म्हज्या